आज इलेक्शन ड्युटी त्यांची इलेक्शन होती म्हटलं आपण डाटा म्हटलं फोन केला फोन तुम्ही उलयता मीडिया Zaylee D'Souza. So what is the issue over here now? The issue is I've just come, I live in another part of the colony, but I've come here only to see why is the water flowing. From yesterday I'm seeing it flowing. So this has been complained about to the PWD yesterday. They've written a note, letter to them, but nothing has been done. And we residents will suffer ultimately. So how many people are getting affected over here now? Because just now nobody is getting affected because today was the election, so they will not do anything. But what is this? So much colossal water is going in thousands of liters. It has going from 12 o'clock in the afternoon till now. So the residents from this area, they complained? They have already complained, he tells me, the person who you've just spoken to told me that it has already been written a complaint, and I've just come only to check why from yesterday I'm seeing this water going in the night, evening time. So I said, let me come and see what is happening. So till today, no action on this? No action. So more than 24 hours, no action. आमच्या गणेशपुरीत उदक व्हावता. गणेश विद्यालय हाच्या समोर व्हडलो खड्डो पडून इतलें उदक वाया गेलां की उदक ना म्हणून आमी चार दीस उदक विकतें हाडलें विकतें हाडून आमी वापरिल्लें आसा. आनी हें जो ओनर आसा देवगी ताणी तांकां कळोवन सुद्दां तें कोणूच आयलें ना. म्हणजे हें चल्लां कितें आतां म्हापसा एरिया इफेक्टीव जाल्ले आसा उदकाक लागून तीन दीस आं. आनी काल करसवाडा अशें कळोवन येयलां की सात दीस जाले तांकां थंय उदक ना. तो इफेक्ट तुमकां पडला हांगा सर? आमकां नाशिल्लें न्ही उदक. आं आनी आज हें अशें कळोवन सुद्दां जर हें कोणूच वर्कर येना म्हणजे हें चल्लां कितें कोणाचेंच लक्ष ना. इमर्जंसी जर वर्कर ना जाल्यार उपयोग कितें? हां केन्ना फुटलां हें पायप हांगा सर? कालच्यान ना. सो कालच्यान आयज 24 वरां जालीं कोण येवंक ना हांगा सर सारकें करपाक? कोणूच आयलें ना. आनी तांच्यांनी कळयलें कळोवन सुद्दां येना म्हणजे हें कितें. हें चल उदकाची अशी नाशाडी आमच्यान पळोवपाक जायना न्ही. उदक ना म्हणून आमी इतले त्रास काडले. हां टँकर विकतो हाडून आमी उदक वापरले. हां वर्कर सगळे इलेक्शनाक गेले म्हणटा. इलेक्शनाक सगळे वर्कर कशे वतले?
सोमेश आसगांवकर. तुम्ही रेजिडेंट हांगा रावता? हय, हांव शेजारी रावता हांगा. कितें जालां हांगासर? आतां फोर्सान म्हाका दिसता उदकाची हे पायपलायन तुटला हांगच्यान, मेन लायन पी डब्ल्यू डीची कंप्लेन केला, अजून पर्यंत कोण येना हांगा. सो केन्ना हे फुटला? जालें कालच्यान, कालच्यान फुटला. तेंच्यांनी पयली कंप्लेन केली, ही नेवजी हांगा रावता ती, तेंच्यांनी पयली कंप्लेन केली. आज हांवें सकाळी कंप्लेन केली, फोन केलो, इलेक्शन ड्युटी म्हणून कोण येना हांगा. सो कालच्यान उदक व्हांवता? कालच्यान कितले लिटर गेला आसतले, हजारो लिटर गेला आसतले उदक. कितली घर हे तरी कांयच ना, हे तुका दिसता आतां उदक बंद जालां. फोर्स हेजो आतां प्रेशर येता सामको, फूल फूल प्रेशर येता वयर, वयर मेरेन येता, वयर पर्यंत येता सारको फूल. सो ऑलमोस्ट कितल्या घरांनी इफेक्ट जाता उदक ना ते? आतां आमकां आमकां उदकूच ना, चार पांच दीस जाल्यार आमकां उदक येना. बारीक बारीक थोडे थोडे भरता आमचे टाकी. एरिया खंय पडटा? हे हावजींग बोर्ड गणेशपुरी स्कुलाच्या समोर, गणेश विद्या मंदिराच्या समोर.